युके तियात्रिस्तांच्यो गजाल्यो ह्या युट्यूब चॅनलाचेर तुमकां हें चॅनल पळयतल्यांक आनीक एक फावट माये मोगाचो आमच्या काळजा मनांतल्यान उनुनीत येवकार. मोगाच्यानो, तियात्र मुंबय शारांत जल्मांत आयलोलो. जरूय तो मुंबय शारांत जल्मांत आयलोलो पूण तो वाडोवन व्हड जाला आमचे गोंयांत. बारीकसाणीन पळोवंक गेल्यार आदीं तियात्रीस चड बार्देसांत आसले, पूण आतां चड तियात्रीस साश्टीन जाल्या, चड तियात्रीस आमचे सालसेतीन आसा. खरेंच म्हजें म्हणूंक जाता नवे तियात्रिसांकूच लागून हे तियात्र आमचे फुडें वचत आसात. जे मेरेन लोक तियात्र पळोवपाचो सोडचो ना ते मेरेन आमचो तियात्र केन्नाच बंद पडचो ना हें सत. आयज आमचे मदें एक नवो कलाकार आसा, एक नवो तियात्रीस आसा जो गोंया परजोडटालो. मातशें दिश्टी पडून लोक ताचेर उलयतालो, बरो तियात्रीस बरो तियात्रीस म्हणटालो. ताकाच करून नाच जालो आनी खबर मेळ्ळी तो लंडन युके पावला म्हणून. तो आनीक दुसरो कोणूच न्हय, ओर्ली गांवचो बाब प्रिन्सवेल फेर्नांडीस. बाब प्रिन्सवेल, युके तियात्रिसाच्यो गजाली हे चॅनलाचेर तुका आमचे काळजा मनांतल्यान माये मोगाचे उनुनीत येवकार. देव बरें करूं. प्रिन्सिपल बाब, कोंकणी पालकाचेर जायते नवे तियात्रीस आयले, थोडोच तेंप ते उरले, उपरांत नाच जाले. तूं आयलो, चड पोरजोडूंक लागलो, शायन जावपा लागलो. ताकाच करून तूं गोंय सोडून नाच जालो आनी खबर मेळ्ळी तो लंडन गेलो म्हणून. ताकाच करून लंडन येवपा कारण कितें? लंडन येवपा कारण म्हणजे अगोस्तीन बाब, घरा व्हडलो चेडो. हय. सो दाडाली एज जाल्ली, दाडा कितू वर्स म्हूण काम करतलो. सारकें. सो मुगली जबाबदारी की हांव काम करतलो, घराब सांबाळटलो. आनी मुगे की वीश आसलोली की दाडान जाय तेप काम केलें, बोटीचेर 25 वर्स केली, मागीर लंडनीन काम केलें दाडान. सो तेक रेस्ट दिवपाक वालोर हांव बरें ती चिंतप जबाबदारी तुगेलें, घेतलो आनी दाडा रेस्ट दितो. बरें चिंतप तुगेलें. कित्याक तियात्राचेर घरा चल ना न्हू, तियात्राचेर जायत जाता. हांवें देखून मुगेले इंटरव्यू सांगला तियात्राचेर हांवें कित कित केलें तें. सो पूण तियात्राचेर कोत्ते मरे, तियात्र चल्ल्यारय जाता, ना जाल्यार जायना. म्हणटरी तियात्र म्हणटा ते आमगेले पार्ट टायम आनी ती आमगेली एक देवान दिलेलो गूण आमकां, हॉबी आमकां. तेजे घरा करूं अशे त्रास अशें जाता. पूण हें बरो डिसिजन घेतलो आनी हिंगा येवन तूं आतां लंडन तियात्रान नाचता. तियात्र तूं क्लीक जातालो सण येवपाक आनी वच प्रिन्सिपल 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 बरोबर करता, बरोबर कर. दूख जावं ना? जायती जायती दूख जाली, कित्याक त्या टायमा मारी मिनसान आसतालो. हय. सो त्या टायमा बरो गेलो, शोय बरो जालो, म्हाकाय नांव मेळ्ळें, मेळ्ळें, लोकांक मानून गेलो. सो ते सोडे बा बोरी दूख जाली. लास्ट लास्ट शो पासून कोता आसतना म्हाका बोरी दूख जाली. खरें, लास्ट शो कोता आसतना, लास्ट शो सांताक्रूज केलो, सो बोरी दूख जाली तो शो सोडयता आसतना, तियात्र पाल्क सोडयता आसतना गोंय फील जाता तें अजून आमकांय जाता तें, अजून म्हाका देखून जाता. म्हाका एक सांगून, तूं पयलोच तियात्रांक कितको भितर सरलो? पयलोच तियात्र आमचे दाडाल्या दाडानो म्हाका. एक मिनिट, एक तुका मातशें बंद करता. दाडा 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 म्हणजे लोकांकूय सांग रे, तूं कोण तो, कोणागे चेड तो. हांव जाणा, हांवें तें मातशें लिपोवन दिलो, म्हाका तुज्या तोंडान लोकांक सांगोंक जाय. सो हांव प्रिन्सिपल फेर्नांडीस, मुगे दाडा मामा फिलीप देवोल्ली, दाडा मुगे त्रियो किंग्स त्या ग्रुपांतलो वांगडी, आनी मुगे मामा सोकोरिना, तिवूय तियात्रान नाचपी, कांतारां गावपी. सो तेंगलें तें म्हणच्यान म्हणून जाता रोगतां तुलें म्हणून जाता, रोगतां तुल्यान म्हाका येयलां देवालो एक गूण तो. सो दाडान म्हाका पयलीं इंट्रोड्यूस केलो तेगली लायक VCD फिल्मांनी, धाकटो आसून धाकटे धाकटे पयलीं व्हडलें दिवपा जायना न्हू, पयलीं मरे दूद दिताय रे, मागीर पयलीं मागीर दूद पिवंक जाय, मागीर लॅक्टोजन, मागीर आनी हें तें, मागीर कोला, मागीर बियर, मागीर विस्की, ब्रँडी, स्लोली स्लोली. हय, ते एजीचे मरे ते ते स्टेप्स आसता, स्टार्ट जाता आसतना बियर पिवंक जायना न्हू. सो तुका ह्या तियात्रांक हाडपी तुगेलो दाडा. पयलो तेगले तियात्रान, पयले विडियो फिल्मान तेगेलें काम केलें, धाकटे धाकटे रोल केले. मागीर तेगले दाडान एक कोंकणी नाटक बरयल्लें धाकटें, चेडे आनी चेडवां म्हूण. सो तितून म्हाका दाडान एक ओपनींग कोरस दिलो. सो तितूंतल्यान हांव पयलो, ते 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 नाटकांतल्यान हांव पयलो पालकारेस येयलो. मागीर तेगलो तियात्र केला हांवें, दाडान तियात्र बरयल्लो संवसार भुरग्यांक जाय तसो. सो तितूनय म्हाका दाडान कांतार म्हणपाक चान्स दिलो, कांतार म्हणपाक, एक्टिंग हाडूना दाडा म्हाका अजून. सो कांतारां म्हणपाक चान्स दिलो, दिलो. दोन सोलो म्हणटा हांव. सो दाडाय तियात्रांतल्यान. मागीर अनिल कुमारान नाचलो. हय, अनिल कुमार आयलो तियात्र रविना सोंपलें असो पयलें, ते तियात्रानूय हांव सोलो म्हणटालो. तेच फाटल्यान मागीर मिनीन मारियो नाचलो. पयलो तियात्र तुगेलो दाडा गेलो. मागीर तूं कोणा नाचिल्लो? आमगेले अनिला तेका? अनिल कुमार, हय. हय, पूण तूं तियात्र नाचोन तुगेलो सारको घोस्ताचो आवडीचो हुच तियात्र. 100% मारियो मिन्स जालो. अरे, हांवें तो तियात्र चोयलो, खरें एक तुवें एक रोल केल्लो न्हू, तुवें मरे कास्ताचो रोल केल्लो, पूण सारको तियात्रान भितर वचून चोयत जाल्यार मरे, हांव केन्ना कोणाक तियात्र चोयता न्हू, हांव तियात्रान भितर वचून चोयता आनी हांव ते म्हाका लायन घेता, म्हाका लागता जाल्यार आनी लागना. आनी तो रोल करता म्हाका तुजो राग येतालो, कित्याक मरे ते सेवाबायत मरे तूं भुरग्यांक त्रास करतालो. तुगे पिलूक तेदो तुका व्हडली दिसताली न्हू रे, तूं पिडी सर म्हण न्हू. आं, पूण मरे तितू तुवें रोल खरें बरो केलो, तूच गुन्यांव न्हू रे तो, तो मारियोन बरयलो, तुवें तेश करून केल्लो. पूण मरे ते भुरग्याक दूख केन्नाय चारूं ना तुवें, तें डायरेक्टर बरोवप तें कितको तें. सो ना जाल्यार मरे दूख जालो म्हणटा न्हू, तूं दुकान घालो म्हणटा न्हू, तर ते आतां म्हाका वचपा नासलो आनी लोकांक चोयत तेका तुजो राग येवपा नासलो, आतां म्हाका येयलो न्हू. सो दोन तीन दीस अशें करून तूं तियात्र दोन कितके, आरे ताका विचार मरे दिसून तूं कित्याक लेट, तूं तापयता तापयता तापयता. पूण खरें एक बरो रोल केलो तें, आनीक तेदो म्हाकाय दिसलें खरें एक बरो आर्टिस्ट. आनीक हांव जाण दिसलो हांवें एक तुका मुगे तियात्राक आतां ऑफर दिल्लो, पूण मागीर कितें जालो तें? मागीर ते मारियलो तियात्र आहलो न्हू. पोत्तून न्हू, मारियलोय. ना, म्हाका दिसता हांव हिंगे पावलोलो. आं, युके येवपा आहलोलो. म्हाका तूं म्हाका म्हाका हांव तुका म्हाका तूं लायक जावन हांवें तुका ऑफर दिल्लो. सारकें, तो टायम तो. तो टायम तो युके येवपा आहलो तूं. आं, वय तूं म्हणून. हय. म्हण पूण एक बरो कलाकार तूं, आनी खरेंच आज तूं तरी गोंय आहलोलो न्हू, म्हाका दिसता न्यू कामजा मदें तूं जायत मुखार आसपाचो. म्हाका एक सांगू, कांत्र मुट तूं पाय तुगेलो कंपोजर, तूं कंपोजींग करता? आतां स्टार्ट केलां. सो मुगेलो आतां एक प्रोजेक्ट येवपा आहा बरो. सो हांवें केलां, कंपोजींग केलां. Very good. कित्याक दाडा म्हणटालो सदां, आपूण आसपुसान तुका आपूण हें करतलो, सगळें कोण दितलो, मागीर कितें करतो तूं? मागीर कितें करतो तूं? दुसऱ्याचेर डिपेंड रावपा जायना. ना, सारकें. आनी मरे सिंगरांनी मरे कांत्र मरे काडूं शिकों जाय, काडूं कितें तें लोकां कडेन मागून, आनी लोकांक मागून मुळी न्हू, मागीर मरे नांव बी सांग जाल्यार मागीर आणें माताय रे, कोण खाता तोंडा कित्याक मरे जायत जाण मरे सांग न्हय कोणाय खातार तें, आरे कोणा खाता, मुगे खातार न्हू, मुगे खातार मरे. सो मरे सांगेल मरे क्लियर जालो, रोड साफ जालो, आनी बेस्ट मरे काडूं शिकिलो न्हू जाल्यार मरे हे पालकाचे मरे कंपल्सरी चड जातले. जाल्यार मरे कितें तें देखून लोकांनी बाड्या कांतरां हाडून मुटले, मागीर बाड्या कांतरां म्हणटा ते एक थोडे कांतरांय म्हणटाय बाड्या. सो काडूं शीक, चुकिल्ल्यांनी आमकां शिको मेळटा. तूं गोंय खुशाल आहलोलो काय युके खुशाल आहा? दोनूय आटीन म्हज्यान म्हणून जाता, कित्याक इंगेल हांवें बंद केलें ना मुगेलें. कांतार करपाचें जावं एक्टिंग करपाचें, तें हांवें चालू दवरलें. चालू दवरलें. सो तरी पण मातशें मातशें हें जाता. हुंय वयर देंवता तूं, युके वयर देंवता काय गोंय वयर देंवता? गोंय तें गोंय. गोंय तें गोंय न्हू, तो एक मरे टेस्ट मरे केसा वचना. हांगा मरे जायत जाय म्हणटा आमी पुर्तुगेज पासपोर्ट घेवन लंडन गेले, लंडन गेले म्हूण, पूण मुट्टाय ताका मरे म्हणून सोंपें, पूण कित्याक गेले तें विचारनाय ते आमकडे. तें तरी चालवलें न्हू आमकांय बरें दिसपाचें, आनी विचारताय तेक तरी आमी म्हणलो म्हणटू ते गेले म्हणटू न्हू, कित्याक टेलूय आसता आनी हेडूय आसता. सो मरे दुसऱ्यांक चुकी काडपा सोंप्यो, बोट दाखोवपा सोंपें, पूण तें आपल्या लायन कितें आसा मरे, कित्याक सगळें मरे जाणार न्हय, सगळे ग्रेस्त न्हय, थोडे गरीबूय आहाय, थोडे पयशां लागून वयताय, थोडे पयशे आहाय ते फॉल्ग मार कोण न्हय, फॉल्ग मार फॉल्ग मार वयताय. हांव आमी कश्ट करून पयस करून येयले हिंगा. तुगेले फेवरेट कॉमेडियन तियात्रांक चेडूं, हांव चेडे चड आहाय, चेडूं थोडे, फेवरेट तुगेले कॉमेडियन चेडूं कोण? एकलेंच ना चोय चॉयस मरे एक कसो जाता तूं काज जाता तूं जायत जाणां को जायना एकल्या कडेन जाता तो तुगे चॉयस न्हू. सो आनीकूय बरें दिसताय आयस बरें दिसताय पूण एक बरें आसता तें तुका लायक जाता. सो ते भाशेन तुवें नांव सांगलें म्हणून न्हू दुसऱ्या आराक घेवपा ना. सो आसोताच जाण एकल्या फेवरेट आसता, फेवरेट डायरेक्टर आसता, फेवरेट सिंगर आसता, चॉयस तुगेलो. जेनेट. ओके प्रिन्सिपल बाब, बरोवणार ह्या पालकाचेर उणी आहाय, डायरेक्टर चड आहाय. कित्याक मरे कोणाले कोणाच्यान डायरेक्ट करपाक जाता पूण बरोवणार गरजेचें, कंपोजर गरजेचें. आतां तुका दिसना तुवें तुगे पेना एक तियात्र बरोवचें म्हणून? हय म्हाकाय दिसता की बट म्हाका दाडागे एक हें सोपोन पुरें करपा जाय. सोपोन म्हणजे तेगे एक सोपोन आहलोलें सगळें चिंतून दवरलो तेणें, आपूण एक फिल्म तयार करतलो. हय. ओके व्हडले हेजेर स्क्रिनीर फिल्म तयार बीग करतलो. प्रोजेक्ट. म्हाकाय मेळत तेणें, हांव you के येयलो म्हाका मेळत आपल्याक व्हडलें पिक्चर करूंक जाय म्हणून. हय. सो तेणें म्हाका नांव सांगलोलें. हय कोणा सांगनाका. हय तें एक म्हाका सोपोन पुरें करूंक जाय तेगेलें. हय आनी तियात्रूय करूंक जायो. पिक्चर करूं नाका, तियात्रूय कर. तियात्रूय करूं. हय कर. कित्याक मरे ह्या पालकाचे मरे बरोवणार उणी जाले, एक न्यू न्यू बरोवणारांची गरज आहा. गोडे तूं बरयत म्हळ्यार आमी जायंट जातले, आम चान्स पडटा जाल्यार घाल रे. तूं एक न्यू आर्टिस्ट हे पालकाचेर, तूं सिनियर तियात्रिसां बराबर नाचिला, तुका तो रेस्पेद दिला मानान, म्हणजे तुका गायड केला, कळ रे अशें करून पयस केला. ते सिनियर तियात्रिसां तूं कितें म्हणूंक सोदता, तुका तेंगे सपोर्ट मेळ्ळा? हय आतां हांव जे मेरेन हांवें स्टार्ट केल्लें दाडा घेतूसून आतां हांव जे मेरेन आतां पासून नाचिलां हय. म्हाका तेश करून त्रास जालो न्हय. हय. कोणें त्रास केल्लें जावं कोणें तेश करून किको तेश केल्ला, केल्ला. सगळ्यान सपोर्ट केला, आदार दिला, हय. मुगे वावर हें करपाक सपोर्ट केला. सपोर्ट केला. सो कोणें हें केलें ना तेश करून आयज मेरेन कोणें हें केलें ना. आमगे तियात्रिस्त तेश करून बरें घेता आमी, म्हणजे न्यू न्यू तियात्रिस्तां हाडूंक जाय, सगळ्यांक बाराबर हाडूंक जाय न्हय. जालें जाल्यार मागीर तें लोकांक आमकां मार्केटाक कितें जाय कितें खपता तेंय दिवपा जाय. एक सांगू, फ्युचराक तुका लंडनूच सेटल जावपा जाय काय परतून तुगेले गांव घरा वचोंक जाय? वचोंक जाय. कित्याक आनी एक मुगे आहा की लायक हांव एक बरी एक एक वर्सा पासून एक हॉलिडे गान वयतलो. दितले मरे? दिल्या ना पूण बरोबर गोंय गोंय मेळटा, हिंग मेळटो मेळटा, हय. हय. सो पूण मेळटा. तियात्र तुवें जॉब चेंज करूंक पडटलो. हय जॉब चेंज करूंक पडटलो. हय. हय रिजायन दिना आसपा पडटलें. हय. सो वचोन एक गोंय नाचतलो, तियात्र करतलो. हय. कित्याक ही पाट पासून गेल्लो आतां सेल्वी बाय तियात्र केला हिंग लंडनाक, सो हांवें तेगेलो गोंय एक तियात्र केल्लो. केल्लो. सो ती आनीकूय करपा आस उलो आहा. आनी आपल्या एक त्या मरे एक दुसरे भाशेन जाता. हय. हय वयतलो. वयतलो. कर बरो जावन दिया तियात्र आनी आमगेले तियात्र मुखार वचतिया. प्रिन्सिपल बाब देव बरें करूं. हिंगा आमगेलो पयलो रावंड काबार जाता, आतां आमी दुसऱ्या रावंडा भितर सरया. प्रिन्सिपल बाब, दुसरो रावंड म्हणजे गेम्स. गेम्स म्हणजे अश्यो अशें हो तुका मावथ पीस, तूं म्हणटलो मावथ पीस खा म्हणून, हो मरे मावथ पीस हो तुवें अशें करून तुगेल्या तोंडाक दांतांक बसोवपाचो. बिना हांव हांवें तोंडाक घायल ना, कोणें तोंडाक घायल ना, सारकें धुयन जाणां पोतास पोतास घाम. ओके हें पयलीं तुगेल्या तोंडाक घाल. मागीर हे पेपराचेर थोडी आमगेल्या ऑर्गनायजरांनी क्वेश्चन बरयलो, म्हणजे क्वेश्चन म्हणजे एक सेंटन्स बरयलो आहा, ती तुवें वाचून प्रोनावन्स करपाची आनी ती हांव सजमो जावो आनी हांवें सजमो ती तुका सांगो जाय आनी सारकें जाल्यार तुवें ओके म्हणूं जाय. ओके जालें? हेच पयलीं बस सेटींग कर. कळटा कशें? हय. आं आ र हा हा. कोण? आ र हा हा. समलो ना हांव? आ र हा हा. तूं मुगे पापा? हय. दुसरो. दुसरो. आ हय. जायतो हला. कितें रे? आ जायतो हला. मेळो ना म्हाका, सावंड चेंज जाता. जायतो हला. जाय तो भोंवला बुद्ध जाता सिद्धी तो आती आठी गेलो माहिती आठी. वय वय. आतां इसरो. कोण? इसरो इसरो. आ तिसरो. अशें माव तीस बरें पडलें तुका. हय. ओके. हय. आहा. हय. हा. हय. आहा. कोण? आका हा हार आहा. कितें आहा तुका? आका हार आहा. कोण तुका हाड? बरे त्रास जाताय न्हू रे? हय शी. आनी म्हाकाय बरें सजमो त्रास जाले ते पयले. हाड म्हणलो वस्तू काय तुवें, हांव आनीक सजमलो. केस लावन तुका सेकंड रावंड. मातशे त्रास जाताय पूण हांवें एन्जॉय केलें. फाना फाना फाना. प्रिन्सिपल बाब देव बरें करूं. त्रासान देखून तुवें जायत सांगिल्लें, हांवूय जायत सोंसमलो, पूण हांवें आन्सर रावट दिलें. तिसऱ्या रावंडा भितर सोरया. हय. चल. आतां तिसरो रावंड तुगेले फामिली वयर. तुगे फामिली वयर कितें सांग? कित्याक एक तूं न्यू कामर, तुगे थोड्यांक कांय खबर ना, म्हणटकीर एक फामिली वयर सांग. हय. हांव घरांत व्हड चेडो. हय. सो दाडा म्हगेलो फिलीप देवल्ली. ओके. पयलीं सांगिल्ले ते भाशेन त्रियो किंग्सा वांगडी कांतार बरोवपी, विडियो फिल्मां तियात्रां गावपी, भुमिका करपी. तशी मामी म्हगेली सोकोरिना, ती कांतारां गावपी, एक्टींग करपी. आनी म्हगेलो भाव ओलिटो. हिंगा आहा काय गोंय आहा? ना, तो गोंय आहा. गोंय आहा. हय, सो तो गोंय आहा. सो तेकाय दाडान गायल्लो, तेकाय विडियो फिल्मान दाडान दाखयला बारीक बारीक. सो तेणें केलां तितलें न्हू, तितलें जावं सगल्यांकूय येना. सगल्यांकूय येना म्हणटा ते भाशेन, बट तो फुटबॉला हाटीन तो फुटबॉल खेळटा, मुखार आहा. हय. सो तो चर्चिल ब्राझोतांकूय खेळ्ळा आनी अजून खेळटा. सो सो ताकाय तितू येयल ना, बट जा म्हणटा तेका देवान दुसरें गूण दिलो. सो आयज हांव एक तियात्रीस्त जावपा म्हगे मामीलो आनी म्हगे दाडालोय जायत आतां आहा. दाडानूय म्हाका जायत सपोर्ट केला, मामानूय तशेंच. तियात्रा वयता आसतना सगळें रेडी करप, फेर मारप, हें तें. हांव केन्ना आसना खंयच्यान वखदार भायर सरलो येयलो, बट मामा ना, मामा सारकी तें आख्खें रेडी करून दवरताली सगळें, एक एक सिनीचो फेर मारलो सगळें. कितें जाणा आसलो न्हू तियात्र म्हणल्यार कितें. सो ते म्हाका दोगांयनी जायत सपोर्ट केला. आयज दाडा ना, बट तो चोयता आपणे चेड्या आपणे वावर फुडें वयल मू, आनी हांव वतलो दाडाय जाणा. आनी आयज मेरेन मामा ती सपोर्ट कोताय. मामान दाडान बरें तें म्हाका शिकयलां, हालती जावपा शिकयलां, दुसऱ्या रेस्पेद दिवपा शिकयलां. कितें अशें न्हू तूं ने न्यू येयलो, न्यू भुरगो तूं पालकार येयलो, तुज्यान व्हडले आहाय, तूं तेश म्हणो जायना ते व्हडले आपूण तेंक कितें ना, तेम वावर केला तो तुवें जाण जावपा जाय. ते भिस्ते आमूण ते सिनियर इतू वर्सां तेम आपणे हात पांय झरयले एक पालकार, एक एक शो करपा त्रास जाता, एक एक पाटी एक एक पाटी दोन दोन तीन तीन शो आसताय, त्रास जाताय. तेम आपणालो वावर केला. आमी यंगस्टर्सान म्हणोंक जायना आमी तेंक रेस म्हणजे लायक तेम कांय केलां आमी तेंक कितें आवडलें दिवपा जाय ना, आमी तेंकां रेस्पेद दिवपा जाय, हालती जावपा जाय तेंच बरी सारकें. सो तें कडल्यानूय आमकां शिकोवंक मेळटा जायतें, तेंगे वावरांतल्यान आमकां शिकोवंक मेळटा. जावं एक कांतोरीस एक भाशेन म्हणटा, सो तो कितको म्हणटा आं बरें एशें करून हांव ट्राय करतलो न्यू कितें, जावं एक्टर एक एक एक्टींग करता, जावं नेगेटीव रोल, जावं सिरियस रोल, जावं हिरो रोल करता. सो तुका एक शिकोवंक मेळटा तेगे हितूंतल्यान. सो तेंकां डिसरिस्पेक्ट करूंक जायना, तेंकां हालती जावन तुगे वावर फुडें मूय जावन साकर खावपा जाय, साकर खावपा ह्या उतरान. प्रिन्सिपल बाब तुवें तुगेले फॅमिली वयर सांगलें, आनी तुवें तुगेले फॅमिली वयर सांगता आसतना तुवें तुगेले दाडा चड वयर दिलो, मामा वयर दिले, खरेंच ताका लागून तूं आजी पालकाचें पावलो वालोर तुका. आतां आमगेलो चवथो रावंड आनी तो रॅपीड फायर. रॅपीड फायर म्हणजे अशें हांव तुका कांय क्वेश्चन विचारतलो आनी तेजो तुवें जबाब एका उतरान दिवपाचो, वय जाल्यार वय ना, वय ना पूण कित्याक माय पाय तेश करून एकूच. आनी हे जबाब दिवपाक तुका फकत 3 सेकंड मेळटले, 3 सेकंडा भितर तुवें जबाब दिवपाचो. करया कॉमेस? हय. हय. प्रिन्सिपल बाब तूं काजारी ना? अकोला तुगेली? हय. काजार जातरी हानी म्हणा खंय वयतलो? मालदीव्स. खंयचें जेवण तुका लायक जाता? गोंयचें शीतकोडी. खंयचें जेवण तुका धड मुखार नाकाच? सॉरी. पास. पास. प्रिन्सिपल बाब तूं सोर पिता? ना. खंयची सॉफ्ट ड्रिंक पिता तूं? Mountain Dew. Very good. खंयची जनावर तुका लायक जाता? टायगर. सोरपान तुका घास मारलेलो तूं मोतलो सोरोप मोतलो? हांव मोतलो. तुगेली खंयची भाशा फेवरेट, इंग्लीश, हिंदी काय कोंकणी? कोंकणी. आनी खंयचो जनावर तुका दोळे मुखार नाकाच? हुंदीर. तुजें केन्ना कोणें तापड मारला? ना. तूं केन्ना कोणाची तापड मारतलो? ना. प्रिन्सिपल मा नाका. रोसोना थापडटी आसलो ती हे एक थापडा लागून की जालो तो हा थापड मा नाका बाबा ते चूक देखून जाली न्हू काबा करुया देव बरें करूं हें रॅपीड फायर बरें फायर केलें. प्रिंसिपल बाब हांव हांवें ज्या कोणाक इंटरव्यू गेले तितल्यांक हांवें उतर मुडीत येयला आनी तुका तेंच म्हणटा परतून तूं टायम पिडे करून येयला आमी ट्रान्सपोर्ट दिना पूण एक आमगेली मोगाची भेट अशें म्हणून आमगे मोग अशें म्हणून तुका धाकलेशें कितें दिवपा सोदताय मोगान वरां नाका म्हणा हांव. व्हडे भशेन. प्रिंसिपल बाब तूं तुगेलो मोलादीक वेळ टायम पिड्या करून हिंग येयलो. आतां हांव तुका इतलें विचार सोदता आमचे मदें गजाल्यो भासाभास जाली लायक जालें तुका ह्यो गजाल्यो हय. काय तूं बेजार आसो तुका लायक जालें जाल्यार हेजेर तूं एक दोन उतरां आमकां सांगशी बरीं वो वायट जावं तें तुका दिसत तें आमकां खुशाल करपाक वय म्हण नाका आनी आमकां राग येता म्हूण ना म्हणा सोडे रावनाका. सो पयले सुवातेर हांव देव बरो कर म्हणटा रॉयल क्रिएटर्स जेमी म्हाका हांव एक तियात्रीस म्हूण म्हाका एक ही ऑपॉर्च्युनिटी दिली की तेंगेल्या ह्या शोवाचो एक वांगडी कसो जावपा तुगेले तियात्रीस लायफ तियात्रीस म्हूण दाखोवपाक दाखोवपाक. लोकां फुडें दाखोवपाक हांवें कित कित वावर केला ते म्हाका चूज केलो म्हूण हांव तेंकां देव बरो कर म्हणटा. तशें तुकाय देव बरो कर म्हणटा आगोस्तीन बाब तुवें मुगे इंटरव्यू लायक घेयल म्हूण. आनीक तुमकांय सांगता की तेंगेलो यूट्यूब चॅनल UK तियात्रिस्तांच्यो गजाली. प्रिंसिपल बाब गजाली न्हू गजाल्यो हा गजाल्यो ना चुकत रे तें मातशें हय सो मुगे चूक जाल म्हूण तुंगली चूक जावपा जायना. सारकें. सो तेंगे चॅनला तूं मोग दाखोयाय like share comment and subscribe कराय आनी तेंगेचे जायते आनिकूय तियात्रीस येतले तेंकांय तूं मोग दाखोयाय. देव बरें करूं. प्रिंसिपल बाब तूं हिंगाचो वयची पयलीं आमकां एक तुगेलें फेवरेट कांतार म्हूण दाखोवपा ना. संवसार भुरग्यांक जाय तसो ह्या तियात्रान म्हणटालो आनीक हें कांतार दाडान संवसाराक जो जायतो तरेचो लोक आसा तो लोक जायते तरेचीं जेवणां जेवता तर हें कांतार ताणें त्या टॉपिकाचेर बरयल्लें. तर हें दाडान बरयल्लें म्हणटकच ताज्या सुगडासाक ह्या कांताराचो एक वस आनी एक कोरस म्हणटा आनी ह्या कांताराचें नांव तरे तरेचीं जेवणां. गोंयकार आमी हुशार सगलेच वाटांनी संवसाराक नांव आमचें गाजता. USA पळय तर जायते इंडियन डॉक्टर फामाद गांवची सेवा कोत्ता. इंग्लंडाक पयशी तर जायते आमचे गोंयकार व्हडल्यो व्हडल्यो सुटयो आमचे गोंयकार चलयतात. अशें संवसाराक भोंवून गोंयकार हुशार म्हूण नांव दाखयता. गोंयकाराचें जेवण शीत आनी कोडी व्हडली वस्त आसा गोंयकाराची. फुंगसांव आसत तर व्हडलीं जेवणां कोत्तात खंयची डीश चड मोलाची. गांवच्यो बाबोयण्यो एकूच डीश सोदूंक भोंवतात सांगात ती खंयची सातीची. फुंगसांव आमचें सोबो घरान दुकोर कातोतात गोंयकाराचे रुचीची. फुंगसांव आमचें सोबो घरान दुकोर कातोतात गोंयकाराचे रुचीची.